फोंड्या सद्याच्या पोरण्या नुस्तें मार्केटांतल्या नुस्तेकारांक नव्या मार्केट कॉम्प्लेक्सांतल्या तळघरांत शिफ्ट केल्यात। सद्याच्या मार्केटाची इमारत खूब पोरणी आसा आनी ती केन्नाय कोसळपाक शकता, म्हणटकच नवो फिश मार्केट कॉम्प्लेक्स पुराय जाय मेरेन टेम्पररी नुस्तेकारांक शिफ्ट करतात म्हूण फोंडेचो नगराध्यक्ष आनंद नायक उलयला। आरडीएक्स गोवा खातीर फोंडेच्यान विदिता प्रभू। आमी जे मार्केट आसा फिश मार्केट आमी फाटल्या ठराव घेतलो हे शिफ्ट करपाक, कित्याक हे सारके बरी ओल्ड बिल्डींग 1914 ची बिल्डींग आनी हे सारकें एक सायडीच्यान नेवलां कंप्लीट एक सायड तेजी नेमलेली आसा, म्हणून आमी ठराव घेतलो तांकां शिफ्ट करपाचें। ते प्रमाणे आयज सकाळ फुडें आमी हे आमी आज सगळ्यांक थंय शिफ्ट केल्लें आसा। कोणाची कांयच कटकट नासतना कोणाची जाप सगळ्यांनी बरें आमचे सपोर्ट करून सगळ्यांनी आज ते घडीन आमच्या बेसमेंटान सगळें हें जाल्लें आसा। हे आमी रोखडेच बांदपाक येतात। पालिका बाजार हो असो आमच्या गणाचे रवी नायक सराचे आशिर्वादान आनी एक लोकांनी आव्हान करता सगळ्यांनी जशें आज तांणी थंय शिफ्ट जाल्ले आसा ते बरे बरे कपडे आनी आपलो वेव्हार धंदो कितें आसा तो बरोबर। तो पालिका बाजार जो आसा न्ही जी वयर आमची मार्केट कॉम्प्लेक्स जाली तेको ओके तितून फक्त फिश मार्केट सकयल आनी वयर फ्रुट्स आनी भाजी मार्केट बस तो सगळ्यांक मार्किंग करून सगळ्यांक जागो दिल्लो आसा। आमचे म्युनिसिपालिटी स्टाफ म्युनिसिपालिटी सगळे लेबर आमचे स्टाफ आसा बाकीचे सगळे वर्कर म्हण आमचे एम बी सगळे पार्टिसिपेट जाले। आमचे सगळे नगरसेवकूय बीन सगळ्यांचो हातभार आसा। सगळ्यांनी आज हातभार लावन आज तांच्या कडल्यान आज जाल्लें आसा।